like, subscribe, and get notified. Social activists led by convener of Goa Against Gundaraj, Shankar Polji, met Governor Puspati Ashok Gajpati Raju at Raj Bhavan on Monday. They demanded a fast inquiry under a retired High Court judge and requested that justice be meted out to all Goans. They also called on the Chief Minister to expose the mastermind, otherwise they will presume that there is complicity, they stated. So demand His Excellency म्हऱ्यान आमी put up केला कितें खबर तर जे आमगेले इन्व्हेस्टिगेशन रामाच्या केसी संदर्भात जाता इट हॅज बिकम अ हिच कॉज ते जावचे न्हय आनी ते सुरळीत वेवस्थीत बेगिनात जावचे जेणे करून रामाक न्याय दिता आसतना संपूर्ण गोंयकारांक पत्रकारांक आनी सगळ्या गोंयच्या जनतेक हो न्याय मेळचो कारण ह्या मॅटरान कशें आसा की पत्रकाराकूय धमकयलो गेलो ताका आमगेलो सोयरू बाब ताका सुरी दाखयली सो आज तांचेर जो अत्याचार अटॅक जालो ते कोण सामान्य व्यक्ती नाशिल्ले गोंयचे प्रतिश्ठीत नागरीक एक रिनाउंड एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकर आनी एक सिनियर जर्नलिस्ट बाब सोयरू असल्या एक बऱ्या म्हणजे नावाजलेल्या लोकांचेर जेन्ना असो अटॅक जाता तेन्ना मोठ्या प्रमाणात सरकाराच्या कार्यक्षमतेचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता। आयज आमी गव्हर्नराक मेळून आयिल्ली आमी ताका मेमोरंडम सबमीट केला पण म्हाका खंय नाका अशें दिसना की आमकां तो सपोर्ट करतलो म्हणून तरी आमी एक आशा घेवन तेच्या फुडें दिल्लें आसा। संपूर्ण गोंयकारांक आनी काही पत्रकारांक सुद्दां खबर आसा पण आमी कशें आसा हांव हाजें फाल्यां आतां बेटर म्हणटलो हाजें नांव ताजें नांव वी वॉन्ट सी एट लार्ज people of Goa knows who's the culprit and mastermind but only thing is that we are expecting the government to act accordingly आणि त्या चोराक धरपाचें काम कोणाचें पुलिसांचें तें नांव समोर हाडून दवरपाचें काम कोणाचें पुलिसांचें सो आमची अपेक्षा इतलीच आसा की मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आनी होम मिनिस्टर ह्या नात्यान मुख्यमंत्र्याचें जें खातें आसा ताणें बऱ्या पैकी काम करचें पण हे जर खातें जर काम करिना जाल्यार आमकां मागीर हाजेर डावट येतलो की बाबा हातून जशे लोक म्हणटा की ह्या सगळ्या कार्याचे म्हणजे जे कितें अटॅक जालो ताजे धागेदोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारा पर्यंत पावतात हातून मागीर आमी लोक जे म्हणटा ते सत्य म्हणूं येता मागीर